आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. बाबुळी आमी सगळीं देवाची मोगाल भुरगीं. आपणा सुरशी आमकां दवरल्या, आपल्या कोपान आमकां वेंगोयल्या. बाबुळी आमी सगळीं देवाची मोगाल भुरगीं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयचो विशय जेजूची बरी खबर परगटून नवसरणी हाडूंक आमचेशी राव जेजू. भावां भयणीनो, आमच्या बातिस्मा वरवीं आमी जेजूची आपणायलोलीं भुरगीं आनी पवित्र सोबेची वांगडी जाल्या. तशेंच जेजू बरी यादनिकी रायपणान आनी प्रवादीकपणान देवाचें उतर परगटूंक आमकां एक जबाबदारी आसा. जेजूची बरी खबर परगटून नवसरणी हाडूंक आमचेशी राव जेजू ह्या विशयाचेर आयज आमी देवा उतर नियाळून आनी परगटून आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत नवसरणी हाडूंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. भावंडो, आयज क्रीत भाशेन आमी मिसांत इतिहासांव भेटयल्ले आसा. बाल्ताजार क्रास्तो आनी ताच्या फॅमिलीच्या नांवान आनीक ब्रायसन क्रास्तो होय आमचो बाब आपल्या जल्माचो दीस मनयता. भावंडो, बेगियोन आनाचे विनोदीन देवान तांचेर सुबाम आपलो आशिर्वाद घालूंक तांकां बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा आनी देणी फावो जावंक मागुया. त्याच भशेन भावंडो, फिलीप फेर्नांडीस हो आमचो भाव आपल्या जल्माचो दीस मनयता. तशेंच साबिता फेर्नांडीस ही आमची भयण आपल्याचो जल्माचो दीस मनयता. मारिया फुर्तादो ही आमची भयण आपल्या जल्माचो दीस मनयता. तशेंच रॉक आनी जुलियत ही आमची भाव भयण आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेरूय सुबाम आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तांकांय बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा देणी फावो जावंक ह्या मिसांत आमी मागुया. त्याच भशेन भावंडो, सेबास्तियांव फेर्नांडीस ह्याय आमच्या भावाच्या आत्म्याक देवान सुर्गींचो विसव सवस्काय शांती फावो कर म्हूण आमी मागुया. आनीक फावो ते मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगल्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं खालतीकायेन आमी भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोडान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुदांचांक वर मोरी सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांची जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, Krista
प्रार्थुया. सोर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, तुझ्या तुझ्या भक्तींक आमच्या भावांक भयणींक मोहिमेवंत करून तुजो अप्रमीत मोग आमचे थंय तुवें दाखोवड केलोय. तुजी देख घेवन आमच्या तुज्या पुताचो विस्वासीपणान पाटलाव करूंक तिचे विनोतीन आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दीव तुजे सवे आनीक पवित्र आत्मेचे एकवडान जियेता आनीक राजभोट चलयता सस्तांचे सस्तांक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरजेक सोरेस्परान दिल्ल्यो सगल्यो आज्ञा कळीत केल्यो आनी सगल्यो हुकूम पोरजेन एकाच ताळ्यान मुटलें. सोरेस्परान होरमायलां तितलेंय आमी पळयतल्यांव. मोइजेसान सगळी आज्ञा बरोवन दवरल्यो. आनी दुसऱ्या दिसाक भोव सकाळीं इस्रायलाच्या 12 कुळांच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराचे पांयाशी एक वेदी बांदली. उपरांत थोड्यांक तारूंक इस्रायलाक सोरेस्पराच्या मानाक होम आनी बैलांचे शांतीचे युध्द करूंक लायलें. अर्दें रगत मोइजेसान तोस्तांत घातलें आनी उरलेलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. कोराराचें पुस्तक घेवन ताणें हें पोरजेक वाचून दाखयलें आनी ताणें म्हटलें, सोरेस्परान फॉर्मायलां तीं सगळीं आमी पाळटल्यांव, ताचें आमी आयकतल्यांव. उपरांत मोइजेसान रगत घातलें आनी पोरजेचेर शिंवर मारून म्हटलें, सोरेस्परान तुमचे कोडे केल्ल्या कोराराचें हें रगत. हो कोरार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. दिनवासनेचो योद देवाक भेटोयात. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोयात. उदेंती तावन ओस्तोमते पर्यान सोगटा सोर्वांचो देव सोर्वेस्पोर उलयता. प्रितुमेच्या मनशांक तो जमोन हाडटा. सोबीत सुंदर सियोना तावन तो परजळटा. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोयात. योद करून म्हजो कोरार मानून घेतिल्ले म्हजे पोरचेक म्हजे मुखार जमोन हाडटात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता देखून मळप ताच्या नितिवंतपण परगडटा. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोयात. दिनवासनेचो योद देवाक भेटोय. भोव वर्त्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितली. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोयात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शोक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. Soy, soy, soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगान तुका सगळे. जेजून आनीक एक बोपार लोकांची ओरपणजीक घाली. आपल्या शेतांत बरें बी वंपलोल्या एका मनशा परी स्वर्गींचें राज. सगळीं न्हिदलोलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओपून गेलो. शेत वाडून व्हडलें जातच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या वावरेड्यांनी ताचे सोरशी येवन ताका विचारलें, दोनिया, तुज्या शेतान तुवें बरें बी वंपलोलें न्हय, तर तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलोलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटितना घोडयेक तुमी त्या बरोबर गोमूय उमटिशात. लुवणी येसोर दोनूय बरोबर वाडूं दी. आनीक लुवणी येता तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्यांत लावचे खातीर तांची पेणकुलां बांदात म्हूण, मागीर गंव म्हज्या कोड्यान भरात म्हूण हांव म्हज्या लुंवतल्यांक सांगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. अशा मोगाळ बाबांनो आनीक भयणीनो, बरी खबर परगटूंक आनीक नवसरणी हाडूंक जेजू आमचे चडशें राव वायच्या दिसाचो विशय आमी घेतलेलो आसा. बाबीणो, बरी खबर परगटूंक हें सोंपें काम. दुसऱ्यांक देख शिकोवंक सोंपें काम. उतरांनी दुसऱ्यांक परगटूंक सोंपें काम. हें कोणाच्यानूय करूंक येता. नवसरणी हाडूंक बाबीणो हें आगोड. नवसरणी म्हणजे बदलली आमच्या जिविताची. आयज बाबीणो सगल्यांनी नवसरणी हाडलो जाल्यार हो संवसार आमचो दुसरो कुटूंब बरो जागो जातलो आसलो. पूण आयज जर तर ह्या संवसारांत खोटेपण, भ्रश्टाचारपण, अन्याय, फटींगपण जर तर आमी पळयता, दाखोवण करता तातूंत नवसरणी मनशाची सारकी जावंक ना. नवसरणी ना. देखूनच जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आलो ते मेरेन मन बदलात, जिवीत बदलात, नवसरात तुमचें जिवीत. हो पयलो जेजूचो खेतू जावन आसलो. बाबीणो, आयज आमचें व्हडली चूक मनशांची ती म्हणजे आमी दुसऱ्यांक सांगूंक हुशार. दुसरो कितें करता तें आमकां पयलें दिश्टी पडटा. पूण तूं कितें करताय तें तुका पडून वचूंक ना. दुसरो कोण आनी कितें तें म्हाका बरी खबर आसा. पूण हांव कोण आनी कितें तें ताका खबर आसा. दुसऱ्यांक म्हाका खबर ना. आयज आमचें धोरण ह्या भाशेन जाल्लें आसा. म्हाका दुसऱ्यांचें जिवीत कशें आसा तें उदीक हुस्को. पूण तुजें जिवीत कशें तूं जियेताय तें म्हाका पडूंक ना. हें दुसऱ्याक पडलेलें आसा. हाचे बोलदेक दोतोर हांव कोण, हांव कितें, म्हजें जिवीत खंय पावलां हें दोर एकल्यान जोडी तर आमी नियाळलोलें जाल्यार आमी नवसरूंक सुदारूंक पावतलीं आसल्या. आनी दोर एकल्यान आपआपल्या जिविताचो हुस्को केलो जाल्यार आपूण खंय बाबा चुकता, खंय आमी नवसरूंक जाय हें पळयोवन नियाळून आमी आमकां जर तर सुदरावंक गेलीं जाल्यार सगळीं सुदरतलीं आसलीं.
सगळींच नवसोरतली आसली. आयज आमची चूक आमी दुसऱ्यांक नवसरूंक, दुसऱ्यांक सुदारूंक, दुसऱ्यांक देख दिवंक हो आमचो पयलो खिदू. भयणो, नवसोडणी जण एकल्यान आपणा चडशी हाडूंक जाय. जर तर हांवें नवसोडणी म्हजे सगळें हाडली, हांव बरो जालो. ताणें नवसोडणी आपणा चडशी हाडली, तोय बरो जालो, सगळें बरें जालें. आयज भयणो, शुभ वर्तमानांत आमी पळयता नेराची वोपार. दुनियान बरें बी ओंपलें शेतान, दुस्मान आयलो नेर ओंपलें. बरें आसा. ताचे चाकर दोनयाक वचून सांगता, तुवें बरें बी ओंपलेलें न्हय, थंयसर नेर कसो आयलो? आनी दोनी म्हणटा हें दुस्मानाचें काम. आमी जर तर सुवात नितळ केल्लीच, पण चाकरां सुचना दितात आपल्या दुनयांक, तुका जाय आमी हो नेर काडून उमटावन भायर उडयल्लो. आनी दोनी जबाब दिता तशें करिनाकात. तें काम हांव म्हज्या लुंवतल्याक उपरांत सांगतलो, तुमकां न्हय, लुंवतल्याक सांगतलो. तो म्हणो दुसऱ्याच्यो चुकी काडूंक, दुसरो कितें सारकें करिना खंय चुकता दुसऱ्यांक निटार हाडूंक, हो सदांच आमचो हावेस. दोनीय पळयतना ह्या बोपारेन हें वायट आसा तें पळयना. ताका हुस्को बरें घोव आसा ताचो, देखूनच तो तांकां जबाब दिता, तुमी उमटिनाकात नेर, कित्याक उमटितना बरें घोव तुमी उमटिशात. दोनी पळयतना बरें बी बरीं झाडां तें पळयता. पण सोबार फावटी आमच्या जिवितान आमी एकामेक पळयतना कोण नदरेन आमी पळयता? मनशाच्या जिवितान बरें आसा, पण हें बरें पळोवंक सदांच आमी फाटी. इल्लेशें कितें वायट जालें तें पयलें पळयतलें हांव, ताच्यो खबरो करतलें हांव. पण बरें एका मनशाचो उमेद जाता, बरें ताणें कितें केलां ती खबर आमी दुसऱ्यांक परवडूंक कोण पावतलो? हाचो आमकां हुस्को ना. आयज काल भावयणो, हाका लागून आमची नवसोडणी खाला पडटा. आमी नवसरूंक पावना. आयच्या मिसाचो विशू आमच्या जिवितांत आमी आपणावन आमचें जिवीत जर तर नवसरतलें, दर एकल्यान आपल्याक पडोवंक जाय. हांव कोण, हांव कितें, म्हजें खंय चुकता हें हांवें म्हाका पडोवंक जाय. आनीक न्हय दुसऱ्यांक तो खंय चुकता ताचें कितें सारकें ना अशें न्हय. भावयणो, जण एकल्याक आमी पळयोवन आमच्या जिविताचेर नियाळ करून आमी नवसोडणी आमच्या जिवितांत हाडूंक आयच्या मिसाचो आदार दर एकल्याक आमी मागुया. आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे मदें नवसोडणी हाडूंक आनी देवा उतर उर्बेन परगटूंक जेजूच्या उतराचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. मनीस आयज व्हडपणान बरोवन आपल्याक जाय ते भाशेन वागता. असलें मन पयसावूंक आनी देवाक आनी पेल्याक मानता ते भाशेन जिवंक बापाची कृपा तांकां आनी आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. देवान दिलोल्या गुणांचो बरो उपयोग करूंक आनी दुसऱ्याचें जिवीत जड न्हय पूण
नवसरलोलें जिवीत जिवंक आदार दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका आयज नवें करतल्या दांगवाडो आनी आक्सोना कॉयल रावतल्या बाबा भयणाचेर देवान आपली उपोट बेसांवांक घालून आनी सगळ्या वेगळोचारांतलीं पयसावूंक आनी ती खरें नवसरलोलें जिवीत जिवंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका ओ दयाळ आनी काकुसर बापा ह्यो आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यान दोन त्यो स्विकार कर तुज्या पुता जेजूची नांवी. Ditał tuka fula fora podolam ci świata mora utchod korcia udik fora matała mi tuci bara utchod korcia udik fora matała mi tuci bara भेटोय तामी आमची दाना तेच बरोबर आमची चिंतना मानता कुस्ती बरोबर दाना बदल सोम्या आमची मोना मोशा भाव भयणो मोशानीक तुमचें बलिदान सर्प विदा देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र बेचादावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा आमच्या मागण्यांक कोणवळेन कान दी. भाग्योत आनंद तुजे भोक्तिनीचे विनोतीन ह्या बलिदानान फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फळ आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोने आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवेसुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोर उमताव शिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगुटाव थीर बरमशान ताचे मोहिमे तेण्याक आमी अवतरेकताव देखून आतां देवदूतां आनीक समेस्त भक्तां संगादी निरंतरी आमी तुजी स्तुती विचारताव. Sorvespor tu Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय
Sorvesporace naviera do subaki Utsorgi tu kazoi zoi Utsorgi tu kazoi zoi बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र फळांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें ओ तुमी समेस्त कियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी कांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडसाक करात Pavartaco good pour godoya Sumia Jesu Tuje moron ami somorum tam Sumia Jesu Tuje punor জীবন পর গোটাম Sumia Jesu Tuja edia ami otrekam बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडपणाची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आम्हा समस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नरी आमच्या बिस्मांग आनीक सगल्या योजनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनीक तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडसोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरी देवाचे माई संगती भागीवन धर्म दिता आनीक सोर्ब काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक फळान सोर्प विदार बापा सोर्प वंदन आनीक वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताळणेर पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोबस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनीक सोर्ब आकातांतली वढाय
कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सस्तांचे सस्तांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोण देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोण देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडदी शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Gesù io tuyo Baba bồi ninh bê thô kyo Karsan tam cha la vung kyo Chi vi tam che bột lung kyo So kya kam ka galti ko Tu che sarki निर्मल को सोक्या कोडे मोगाड़ को तुसो जेसु रूपकार को सोक्या कमगा गलती को तुझे सारखी निर्मल को सोक्या कोडे मोगाड़ को Gesù रूपकार को मोगाड़ Gesù yo tuyo Baba bồi ninh bê thô kyo Karsan tam cha ra vung kyo Chi vi tam che bột lung kyo प्रार्थूया सौर पदवीदार देवा शांतीच्या आनी सर्व बुजवणाऱ्याच्या बापा भाग्योन आना तुझे भक्तीनी खातीर तुका वखाणूंक आमी तुजी भुरगीं हांगा आयज एकठांय जाल्या ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानांत ह्या संवसारान तुजे पवित्रतायेन आमी बरोवं
आनी स्वर्गार सासनाची सोडवण सोडूंक पावूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपविदा देव बापानीक पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोड उपकार. पोथी जोखी भोगतू देवाचा जो प्रीती होतू भोगतामध्ये मानू भोगी सियासन केले नाथा लागी भोगतामध्ये मानू सियासन केला नाथवा लागी संतान माये आमची सासाय चुकून करू तुझे हे पाय कुर्बा आमकां दिगे तोरी आमचे पासून विनोद करी कुर्बा आमकां दिगे तोरी आमचे पासून